ते न्यू मटेरियल आयला दॅट इज वीड मॅट म्हणटा ताका. सो हाचो बेनिफीट कितें आहा फार्मराक, सो हे जाणून घेवपाक आयज आमी हो डेमॉन्स्ट्रेशन घेतला. हाचो रिजल्ट बरो तरेन आयिल्लो आसा आनी हाची चडशी म्हायती कित्याक वीड मॅट आमी यूज करपा जाय दॅन द नॉर्मल प्लास्टीक, हाका लागून आमी हांगा आयिल्ले आसा. सो हो नडणी कंट्रोल करता 90% हो नडणी कंट्रोल करता आनी इट इज बेटर दॅन द नॉर्मल मल्च. आनी आमकां चडशी विडीसायड वापरपाची गरज ना कित्याक ते 90% सुमार नडणी कंट्रोल करता म्हणून. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. कित्याक हो वीड मॅट बरो आनी नॉर्मल मल्चिंग केल्यार नॉर्मल ते पातळ प्लास्टीक यूज करून आमकां तेजे खूब डिसएडवांटेजीस आसा आनी हेजे कितें एडवांटेजीस आसा, हेजो कितलो फायदो शेतकारांक दिता ते बरे तरेन आमकां आयज आमचे मदीं आसा झेडिओ राजेश श्रीकश्टा ते तुमकां सांगतले. आमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मडगांव हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. एक डेमॉन्स्ट्रेशन वीड मॅट, तेजो मेन उद्देश आहा तो आमी डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक सोदताय की हो मॅट आनी प्लास्टीक मल्चिंगा फरक आहा. प्लास्टीक मल्च आहा तो तुगेलें प्लास्टीक ताका ती आमी पळयला की ताका गरमी जाता आनी ती प्लास्टीक इतली मायक्रोन आहा ती वन टायम युजाचेर ताका एनवायरमेंटल प्रॉब्लम जाता. आनी दुसरें आहा तें तुगेलें एकू पाटी वापरपा मेळटा तें आनी तेजी उदक नाजाल्यार वारें भितर वचना आनी तें एक पाट प्लास्टीक घातलें जाल्यार तेजी भितर जें मायक्रो ऑर्गेनिजम कितें आहा तें ती मरता. पूण हो माल्च आहा तो आमी न्यू माल्च आहा तो इट इज फायबर वोवन म्हणटाय तो फायबर वोवन कॅटेगरी आहा तो ताका उदक आनी वारें भितर वयता. सो तेजी ती मायक्रो ऑर्गेनिजम कितें आहा तें तुगेलें बरे भाशेन उरता. आनी आमी पळयलां आतां हें डेमॉन्स्ट्रेशना उद्देशी की तेजी ग्रोथ आमची ती आतां भाजी आमी रोयल्या हिंगा आतां डेमॉन्स्ट्रेशना प्रमाणे आमी तें कुकंबर आनी भेंडे रोयल्या आमी पळयला तेजी ती ग्रोथ आहा ती बरी येयला की आमकां दिसून येयला की आतां हें वीड मॅटाचेर तेजी ग्रोथ इफेक्ट आहा तो कांयच जायना पूण बरे भाशेन येता. दुसरें आमी हो डेमॉन्स्ट्रेशनाचो मेन दुसरो हेतू आहा तो तुगेलें इकनॉमिक्स म्हळ्यार तुगेलें तें वीड मॅट वापरला जाल्यार शेतकाराचें कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन वो तेजी तें एक्सपेंडिचर नडणी काडपा सादारण 50 ते 60% पासून इतली तेजी खर्च सेव जावपाक शकता. म्हळ्यार तुगेलें 1 लाख समज तूं खर्च जालो कल्टिवेशन तेजी कमी 50,000 ते 60,000 फकत तुगेलें नडणी करपा वयता. दुसरें आमी पळयलें की हें मॅट आहा तें तुगेलें मातशें दाट आहा, तुगेलें कमी ते 3-4 वर्सां काडटलीं आनी आमी जे सायट सेलेक्ट कोताय ते आमचे सायट आहा तें जे शेतकार 3 ते 4 पाटी वो 5 पाटी वर्सां पीक काडपाक शकता. ते भाशेन 3 पाटी 4 पाटी कित्याक भेंडे तुमी तें सायकलां तुमी काडीत रावपाक शकता. स्टेगर्ड कल्टिवेशन जाल्यार एक 1000 एरिया पासून अशें करून कल्टिवेशन करूं शकता. हें आमी वीड मॅटा आमी सबसिडी दिताय 50%. म्हळ्यार तुगेलें अप टू 4,000 पासून स्क्वेअर मिटर आमी हें तुमकां सबसिडी 50% सबसिडी दिवपा मेळटलें. अशें करून जे शेतकारा आपणागे पीक वाडोवपा मेळटा, आपणागे एरिया वाडोवपा मेळटा आनी कॉस्ट आहा ते कल्टिवेशन कमी केलें जाल्यार तेजी तितलें सेवींग उरतलें आनी तेजो इनकम आहा तो वाडटलो.
हे आमी हो आमचो मेन मेसेज आहा तो उद्देश आहा तो हे डेमॉन्स्ट्रेशनाचे तयार केले आमी हो डेमॉन्स्ट्रेशन. आणि दुसरे आमी अनेक शेतकारां हेच आमी शेतकारां कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन रिड्यूस करपा जे ताजी आमी ॲप आमी जे कितें आहा तें डिजीज कितें आहा जाल्यार ते ॲपाचे उद्देशीं शेतकारां आमी शिकयता की कशें करून ते आयडेंटिफाय करपा आनी तेजो कंट्रोल करपा तितलो तेजो यील्ड रिडक्शन कितें आहा तो कमी जातलो आणि शेतकारां भरपूर फायदो जातलो. डीलर त्यांचे कडून घेवन मागीर आमी तुमी शेतकार भाव आमचे ते सबसिडी एप्लाय करू शकता. आणि त्या ॲपाचो नाव जावन आसा प्लांटिक्स. सपोज कसली रोग लागला झाडाक या कीड लागलाय जाल्यार तो डिटेक्ट करता आणि तितून कंट्रोल मेजर्स कितें आहाय तेय त्या ॲपांतल्यान आमकां दिसून येता. तो ॲपाचें नाव जावन आसा प्लांटिक्स. तो डावनलोड केल्यार तुमकां रोगूय कितें लागल्या त्या झाडाक डिटेक्ट जाता आणि हेय बीन पेस्टूय बीन डिटेक्ट जाता. माझे नाव संतोष गांवकार, तलवाडा कुंकलीम सालसेट गोवा. पयलीं हांव मल्चिंग करताले तें तितली सक्सेस ना. हें पळयल्यार हें जायत खूब वाटांनी बरें. तितून कितें जातालें गरमी एक जाताली आनी तें मातशी वत पडली म्हणटना मातशें बोट बसून लायल्यार पिंजून वयतालें प्लास्टीक. आनी हें कितें जाता हितून वारो खेळटा उदक लागता आनी नडणी बरी येता. तितूंतल्यान नडणी बसून मातशी पिल्ली म्हणटना नडणी आनी येताली. नडणी भरपूर कास्तीक जाताली आमकां. आनी हें सगळ्या मल्चिंग केलें म्हणटना नडणेकूय फायदो आनी सारी घालता तें बरें लागता झाडांक, नडणी खायना. आनी हें सरान सांगलें ते भशेन हें 2-3 वर्सां उरलें जाल्यार आमकां फार्मरांक भरपूर फायदो जातलो. तुम्ही केन्ना घातलेले साधारण आनी तुमकां बरें लागलें? हय हें बरें लागलां. हें जालें 1 म्हयनो जालो घायले जाल्यार. आतां झाड तरी हेल्दी आसा, बरी आसा. म्हाजें नांव उल्हास रायकर. आमी आसा त्या तलवाड्या मड्डेवाड्यार रोयतालो पळय न्हू. म्हगे भाव रोयतालो. भाव पळय सायडीन आसा. तेन्ना भावाक आनी ताका हेल्पूय करताले. नडपा इतले त्रास जाताले की बोट उरना आसलेलीं. सामकें खूब त्रास जाताले. जेवपा सुद्दां मागीर त्रास जाताले तांकां. सामकें उलपताले तांचे हें बोट सामकी. पूण आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार तेजे पयलीं ते प्लास्टीक घालताले ते पातळ मशीन हांव मारतालो. येयले जाल्यार ती सारकें फुटोन वयताले. मागीर रोखडें तेजें तण जातालें रोखडेंच. आतां हें घेतलें जाल्यार आतां 38 दीस जाले पूण सद्या बरें आसा. नडणी येवना आनी झाडां रोयल्या पळय न्हू ती वेवस्थीत रोयले तशें आसा. म्हणून हें आतां पळय हें कर जाल्यार आमकां सगळें खरें बरें दिसता की आमचे बाकी शेतकारांक बी हांव सांगता कोण कितें करता पळय न्हू जाल्यार हेंच करचें. आनी चडांत चड देव बरें कर म्हणटा आमगे सर राजेश बाब आमगेलो. तांकां तेंच्या वांगड्यांक देव बरें कर म्हणटा. आनी हें तुमी बाकी शेतकारांनी हें असलेंच करचें म्हणून हांव मागतां. म्हजें नांव जुडस क्वाद्रस. हांव एक फार्मर राया. आनी आयज जेन्ना आमचो जेडिओ बाब जेडिओन म्हाका हिंगा आपयलो हें हो डॅमो पळोवपाक, खरें म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी फर्स्ट टायम हांव चोयतां. आनीक हांवूय बी कुकुंबर रोवपी आनी बॉटल गोड जावं भेंडे रोवपी. सो ह्या वर्साक हांवूय ट्राय करतलो हें घालपाक. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.